सध्या आम्ही असा म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे जस्ट आतां आमकां एक खबर कळ्ळा आनी एक व्हिडिओ रिलीज जाल्लो आसा। तो व्हिडिओ म्हणजे की म्हापसा पुलीस स्टेशना वयले हेड कॉन्स्टेबल जे आसा तुकाराम शिरोडकर हांच्यांनी एक सुसायड करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा असो एक व्हिडिओ सध्या सगळे कडेन रिलीज जायत आसा। ह्या व्हिडिओचेर तांच्यांनी म्हटलां की म्हापसा पुलीस स्टेशना वयले एक टॉप ऑफिसर जे आसा तांकां खंय तरी हॅरेसमेंट करता आनी ह्या हॅरेसमेंटा खातीर खंय तांकां खूब टॉर्चर जाता आनी ताका लागून कंटाळ्ळे ते खंय जिवाक वाजेला आनी हेका लागून खंय तांच्यांनी सुसायड करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। आनी सुसायड करपाचो जो प्रयत्न केलो तो म्हणजे हातीचेर तांच्यांनी स्वता आपले ब्लेडीन ओडून घेतलेले आसा आनी दुखापत करून घेतलेली आसा आनी टोटल हातीक तांच्यांनी कट मारलेले आसा। अशा तरेन तांच्यांनी सुसायड करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। इन्फॉर्मेशन काडल्या उपरांत कळलें की जे हेड कॉन्स्टेबल आसा पळय म्हापसा पुलीस स्टेशना वयले तुकाराम शिरोडकर हे अतल सेतू ब्रिजाचेर सद्या मेवलेले दिसलेले आसा। त्याच प्रमाणे PCRची गाडी व पर्वरी पुलीस स्टेशना वयलो पुलिसांचो जो स्टाफ आसा तो घटनास्थळी पावन तुकाराम शिरोडकराक तांच्यांनी आपल्या ताब्यात घेतलो आनी तांकां सद्या GMCन तेंची ट्रिटमेंटा खातीर तांकां सद्या व्हेल्ले आसा। सद्या तेंची ट्रिटमेंट जी आसा तांकां फर्स्ट एड सद्या GMCन दिल्ले वयता व त्याच प्रमाणे तेंची कावन्सिलींगूय केल्ली वयता की हे जे तांच्यांनी जो सुसायड करपाचो जो प्रयत्न केला एक्झॅक्ट तेचें कारण कितें आसलें तेंचेर सद्या इन्वेस्टिगेशन सद्या चालू आसा। जितली इन्फॉर्मेशन आनीक आमकां जे कॉन्स्टेबल जे आसा हेड कॉन्स्टेबल तुकाराम शिरोडकर आतां ते सद्या रिजर्व लायनीन तेंची ड्युटी आसली तेंच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आमकां मेळत रावतली की तांच्यांनी जो सुसायड करपाचो जो प्रयत्न केला पळय तो कित्या खातीर केलो कसलो तांकां हॅरेसमेंट जातालो हे पुराय अपडेट कितें आसा पळय ती आमी जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करया। अशेंच अपडेट तुमकां आमी जे तुकाराम शिरोडकरान जे अटेम्प्ट जे सुसायड करपाचो प्रयत्न केला तेजेर आमी तुमकां दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।